हरि ओम श्री हरिगुरुभ्यो नमः। शुक्लां वरदरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीदेवेन्द्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्रीसुधीन्द्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। ಶ್ರೀ ಸಂಯಮೀಂದ್ರ ತೀರ್ಥ ಸ್ವಾಮಿ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮೋ ನಮಃ. ಹಂಗ अर्जुनाक कृष्णू सांगता आत्म केदनाय नाश नातिलो देह नाश जावचे असल पुराय विषयो या देहाचे संयोग वियोग तज निमती येवचे दुःख या पुराय चुका म्हूण सांगता मांत्रने सांगता इंद्रियाक इंद्रिया समेत जावन आशिल्ले शब्द स्पर्श रूप रसगंध इत्यादी तन्मात्रा म्हणटाची ताजे निमती आमकां हें अभिमान जाता देहाक सुख दुःख पुराय जाता म्हणटना दुःख कशी एक क्षणिक की सुखय तशी क्षणिक हे जिवनांत सर्व जनाक येवचेची म्हणटना हे पुराय आमी हांग सांगला पळय तितिक्षस्व भारत तूं सैसून घेव का म्हूण सांगून तो सांगता सैसून घेवचें म्हूण म्हळ्यार हें सुख दुःख इत्यादी येवचेची शरिराक ते आमी बोक्काची प्रारब्ध कर्माचे म्हूण लेखल्यार जाल्ले म्हणटना हें एक असल एक सहनेन कसो लाभ जाता तुका म्हूण सांगून आतां कृष्ण अर्जुना सांगता पळय याची यम हि न व्यथयन्ते ते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःख सुखं धीरं सोमृतत्वाय कल्पते. हे पुरुष श्रेष्ठ जावन आशिल्ले अर्जुना पुरुषर्षभ म्हणलें पुरुषर्षभ म्हळ्यार पुरुषांगेलान तूं श्रेष्ठ जावन आशिल्लो म्हूण सुख दुःख समान जावन कळलेले कोणाक एक धीर पुरुष म्हळ्यार ज्ञानी पुरुष म्हूण म्हणत तांणी कसं करताचें म्हूण म्हळ्यार इंद्रियाचे संयोगान येवचे सुख दुःखांत तांणी कसले व्याकुल जायनाची विचलीत जायनाची आनी हें मेगेल निमती जावचें म्हूण म्हळ्यार अभिमानय तांकां येना तशें जावन कोणाक खंयचे विशयांतूय खंयचे सुख दुःखादी द्वंद्वांत विचलीत जायना की मन आनी कोण अभिमान नानातील की म्हळ्यार अभिमान म्हळ्यार म्हणटा पळय आमगेले आमी म्हूण म्हळ्यार त्या नानातील की तांकां मात्र मोक्ष मेळटा सो अमृतत्वाय कल्पते म्हळ्यार तो मात्र मोक्षाक योग्यो म्हणून हांगा कृष्ण परमात्मा अर्जुनाक पुरुषर्षभ म्हणलें न्हय आमकां दिसता अर्जुनाक कितें ताणें पुरुषर्षभ म्हणलें म्हळ्यार हे अर्जुना तुका सहन म्हणलें ना आस तूं कितले काळ वनवासांत आशिल्लो 1 वर्स अज्ञातवासांत आशिल्लो तुमी सहनेर नमते तितले वर्स काडलेले म्हणटना सहन म्हणलें तुका केदना आसता की तूं हे सहने मोटू तितिक्षा म्हळ्यार एक सहन तितिक्षा म्हळ्यार गुण तूं कसो तसल्या तूं ताजी ओटूची विचलित जायना नातिले मन विचलित करून घेना नातिले तसले व्याकुल जायना तसले गुणय तूं वाड्डून घेवका न्हय म्हळ्यार तागेले हें कसलें म्हूण म्हळ्यार कृष्णालें मनान तुका कसलें इत खातीर तो अर्जुनाक पुरुषर्षभ म्हणटा म्हळ्यार ताका पळय तूं पुरुशांगेल्यान तूं श्रेश्ठ तुका सहन म्हणलेले गुण आस एक चेडूाक हांव सांगता पळय तुका कसले जायना नातिले न्ही परिक्षा वचना जेवो म्हाका जायना आमगेले वाजून जायनी म्हाका भंय जाता म्हूण म्हणटना हांव वस वचुका तुका खंडीत जाता तुका गोतना नातिले कसले ना तूं फुल्ल बरोवन येता पळय तूं वस चुकून घेवं नाका म्हूण न्ही तूं दोन न्हय तूं पुरायजनाल पयशे हुशार आशिल्लो न्हू क्लासान तूं म्हूण न्ही पळय तें हांव एक ताका मनान तूं धैर्य हाडयत पळय तशें हांगा अर्जुनाक कृष्ण तूं पुरुषर्षभू म्हळ्यार तूं पुरुशालांक तूं श्रेश्ठ तुका ह्या प्रसम न्ही म्हूण तशी सांगून ताका युद्धा दुखून विमुख जायना अशें पळयत तो तशी हांगा अर्जुनाले तो सांगतरस विषय इंद्रिय म्हूण म्हणटा ताजे संयोगान म्हळ्यार इंद्रियाक इंद्रियार्थाचे संयोग तन्मात्रेचे संयोग म्हूण म्हणटाचे आमी तन्मात्रा कशी
ज्ञानेंद्रिय पंचज्ञानेंद्रियाक खंयची विशयाचे एक संयोग जाता ताका तन्मात्रा म्हणटाची. तशी शब्द रूप रसगंध स्पर्श हें तन्मात्रा म्हणटना ते इंद्रियाक ताजी विशयाचे संयोगात प्राप्त जावची ते खंयचे सुख दुःख हर्ष शोक मान अपमान असल पुरय हें सैसून घेता कोण तितिक्षा स्वभाव कोणास आनी ताजी निमती जावन विकार येवच्यानाचे मनांत म्हळ्यार आमकां पळय विकार येता. सूख मेळटना एकदम संतोश दिता, दुख्ख येतना आमी खंय तर म्हळ्यार अज्ञानान देवान आमकां दुख्ख दिल्लें म्हणच्याकय आमी मागशी सरतल जन न्हय. तितलें अज्ञान आमगेलो तातूंत भरला. आमगेल्या प्रारब्धान आमकां दुख्ख मेळचें न्हय. देवाल्याक आमी क्वेशन घालताची आमी कसो केला, हांव कसो केला तुका, केन्ना येवन देवस्थाना येता तुका पांय पडटा, अशें करता तशें करता, तुका पूजा करता जाल्यार तूं म्हाका कश्ट दिता न्हय म्हणटाचें आमी. ते म्हळ्यार आमकां अज्ञान आमी कसं की प्रारब्ध केला ताका आमी हें पळय कश्ट सुख भोगताचें म्हळ्यार गोतू ना. आमी लेखचे आमी कांय करना आमी चंग जाल्यार आमकां देवान मात्र अशी करचें म्हूण सांगून हाका विकार येता म्हणटाचे, मनाचे विकार म्हणटाचे. जाल्यार कोणाक सुख दुख्ख हर्ष अमर्ष म्हळ्यार शोक मागीर मान अपमान असल पुरय द्वंद्व सैसूचे जाता. ते द्वंद्वा निमती कसले मनांत विकार येना तांकां मात्र धीर जावो ज्ञानी म्हणटाचे. म्हळ्यार ताका कसले एक चांग आनी दुख्खाचे आनी सुखाचे विशय म्हळ्यार ना. जावो कसले एक पळय हें कश्ट हें सूख हें साधक हें बाधक म्हणलेलें गोतना म्हूण न्हय, ताका पुरे गोत्तस. जाल्यार ताका कसल गोत्त आसले तांतूं एक समत्वार तो आसता. समत्व म्हळ्यार त्या द्वंद्वांतूय तो ते सैसून घेता, समत्वार आसता म्हळ्यार समचित्त जावन आसता. म्हळ्यार सूख येतना फुलना तो, दुख्ख येतना तो मस्त कुसकना. तशीच कोणेय ताका अपमान केल्यार त्या अपमानान अयो म्हाका न्ही जिवू नाका म्हूण लेखना. कोणेय ताका भारी सन्मान केल्यार हें म्हाका न्हय म्हणून लेखता तो, ताजीन कांय ताका दोनी शिंग येना. तशी तो समस्थितीर आसता. ताका स्थितप्रज्ञत्व म्हणचें. मुखारसून हेंची अध्यायांत अर्जुनान कृष्णाले निमगुचे आस. स्थितप्रज्ञ जावका जाल्यार कशी कोरका म्हूण सांगून कशी आसूका म्हूण सांगून. तशी हांगा धीर म्हूण म्हणली पळय, समदुख्ख सुखम धीरम सो अमृतत्वाय कल्पते. म्हळ्यार धीर म्हळ्यार सो अमृतत्वाय कल्पते, मुक्ती मेळची ताजी निमती म्हणटा जाल्यार परमात्मो धीर म्हूण कोणाक सांगचे जेन्ना अपरोक्ष ज्ञान मेळ्ळेल्याक वय. तशी हांगा हाजी पशी फुडें देहाचे एक अनित्यता अशाश्वत देह जीवात्म मात्र शाश्वत म्हूण सांगता. आनी इंद्रिय आनी ताजे इंद्रियाचे विशयाचे संबंधान कसले दुख्ख येवची न्हय. जाल्यार त्या तांतूं कसले आमी देहा वयरी ते इंद्रिय मेगेले तशें इंद्रियाचे विशय ताजीन येवचे सुख दुख्ख आदी द्वंद्वय मेगेले. ते म्हळ्यार देह मेगेले हे देहान भोगचे दुख्ख तसले मेगेले म्हूण सांगून कोण देहा वयरी अभिमान दवरता की ताजी निमती दुख्ख जाता. तशें जावन देहा वयरी कोणा अभिमान आस तो मोक्षाक खंडीत वचना. तशें जावन परमात्मो सांगतरस अर्जुनाक केन्नाय तूं देहा वयरी अभिमान दवरनुका. कोण देहा वयरी अभिमान दवरना नशी सुख दुख्खादी द्वंद्वांतू एकलेक असता की ताका मात्र मोक्ष मेळटा म्हूण सांगून सांगता. मागीर ताजे नंतर तो कसल सांगता पळय प्रकृती कसले म्हूण सांगता. नासतो विद्यते भावो ना भावो विद्यते सतः उभयोरपि द्रष्टोऽन्तः तो त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः. म्हळ्यार नासतो विद्यते भावो ना भावो विद्यते स्वतः म्हळ्यार सतः म्हळ्यार जीव हांगा जन्मा येवचे पयलीं फुडें नाशिल्ले आशिल्लो. आतां हें शरीर मेली नंतर नास्तवे आसता. तशीच देवूय तशीच हे जीव हे ब्रह्म म्हळ्यार परमात्मो प्रकृती हे पुरे कसले म्हळ्यार नित्य विशय. जीवूय नित्यो परब्रह्मूय नित्यो प्रकृती नित्याची तांकां पुरे नाश ना. तशें जावन ते पुड दुखून अनादी दुखून
हें जीव ब्रह्म प्रकृती तें नित्य म्हूण म्हणलेलें कोणाक गोत आशिल्लें म्हळ्यार तत्वदर्शी तत्वज्ञानीक मात्र गोत आसता. हे तत्वज्ञानी म्हळ्यार कसले परमात्म तत्व परिपूर्ण जावन कोण अर्थ करून घेतला तांकां मात्र हे जीवात्म परमात्मा म्हळ्यार कसले, ही प्रकृती म्हळ्यार कसले, हे पुर्तुकून आशिल्लीची हे पळय तांकां कळटा. हांगा सांगता पळय ना सतो विद्यते भावो सत ना भावो विद्यते सतः. हांगा सत आनी असत म्हूण म्हळेलें शब्द आयला की तसल्यार सत म्हळ्यार कसं न्ही आमी सहज जावन लेखचे सत म्हळ्यार चांग, असत म्हळ्यार वायट, निजावन सत म्हळ्यार शाश्वत, असत म्हळ्यार अनित्य. जाल्यार हांगा आमी ह्या श्लोकांत कशी अर्थ करून घेवया म्हळ्यार सत म्हळ्यार चांग काम, असत म्हळ्यार वायट काम म्हूण सांगून लेखूं येता. ताका म्हळ्यार कोण असत कर्म करता ताजीन दुख्ख येता, कोण सत्कर्म करता ताजीन कोणाकय दुख्ख येना म्हूण सांगून हांगा कृष्ण परमात्मान अर्जुनाले सांगला. पळय ना सतो विद्यते भावो ते असत ताका केन्नाय ते असत कर्मांत दुख्ख आस, तशीची सत्कर्मांत दुख्ख ना म्हूण तो सांगता. ताका म्हळ्यार हांगा बंदूंक मारचे म्हाका जायना म्हूण म्हणटना कृष्ण कसलो सांगता बंदूंक मारचे तुका मात्र ते असत कर्म म्हूण दिसता जाल्यार तांणी बंदू जावन आसच्या पुरो तुगेले. तांणी कोण धर्मद्रोही तांणी धर्मपालन केलां हांवें ना, तांणी कितले सकट अपमान केला तुमकां मारूं पळयला. ते आततायी म्हणलें पुरय लक्षण तांगेलां तस म्हणटना तसले आततायींगेले हातांत राज्य मेळ्ळें म्हूण जाल्यार ते राज्याचे खंयचेय प्रजा वर्गांक सूख आसना. ताका कारण कोण जाता तूं. दुर्योधना मारली म्हूण जाल्यार निश्कंटक जावन आसुचें, प्रजाकंटक जावन आशिल्लो दुर्योधन गेल्लो म्हूण म्हणटना प्रज पुराय निश्कंटक जावन आसताची म्हणटना त्या ना नशी तूं ताका मारना नशी ताकाच आनीकी जनांक बाद दिवच्या इंब दिल्या वरी जाल्यार तूं अधर्म केल्या वरी जालो न्हय. तूं करचें काम धर्म न्हय म्हूण जालें मात्र न्ही तुगेले ते बापाल चेडूं तुगेले भावंड म्हणटा पळय तूं तांणी धर्मद्रोही न्ही मे ते धर्मद्रोहीक मारका जालो रायाल सत्कर्म न्ही मे म्हणटना तूं कोणा मारून पाप येता म्हूण लेखता पळय तांकां मारल्यार तुका खंडीत पाप ना. ताका म्हळ्यार ते धर्मद्रोही जनांक मारचें ताजेन पाप न्ही तुका पुण्य येवचें म्हूण सांगून म्हणटा तो हांगा. तशी हांगा हे एक सामान्य लौकीक अर्थार लेखल्यार सत म्हळ्यार परमात्मा, तशी लक्ष्मी ती असत शब्दवाच्य म्हूण म्हणटाची म्हळ्यार सत्यवाच्य जावन आशिल्लो नारायणाल पशी योग्यतेन तूं लक्ष्मी ಸ್ವಲ್ಪ उणें जाल्यार लक्ष्मीकय जन्म मरण ना. तिगेले देह अप्राकृतची ब्रह्मरुद्रादी जन तांणी अनित्य इत्या म्हळ्यार तांगेले वेळ जाल्ली कुडले देह नाश म्हूण म्हणलेलो आसा. जाल्यार लक्ष्मीक देह नाश ना. तशें जावन परमात्मो लक्ष्मी प्रकृती म्हूण लेखल्यार ती आनी जिवात्मो हे तीन जनय अनादी दुखून शाश्वत जावन आशिल्लीची अनादी नित्य जीव म्हूण म्हणटाची. म्हळ्यार हाजे अर्थ कसले म्हूण म्हळ्यार परमात्मो नित्य आसुचो परमनित्य म्हणटाची. लक्ष्मी ती वय नित्यत्व आशिल्लीची जाल्यार परमात्माल वरी न्हय ती. जीवात्मूय नित्यूची जाल्यार जीवात्म लक्ष्मील पशी न्यून म्हणटना आनी कसो सकट नाश नातिले नित्य वस्तू म्हळ्यार आस म्हणतो आनीचे श्लोकांत सांगता पळय अविनाशी तु तद्विद्धि येन सर्वमिदं ततं विनाशमव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति. अविनाशी तू तद्विधी येन सर्वमिदं ततं हे सगळे जगत्यो कोणाल निमती व्याप्त जावन आसा तो अविनाशी. ताका केन्नाय विनाशम अव्ययस्य अस्य ताका केन्नाय नाश म्हणलेलें ना, अव्यय उणेपण म्हणलेलें ना. तशें जावन विनाशम न कश्चित कर्तुमर्हति तागेलो नाश कोणाच्यानय करूंक साध्य ना. इते म्हळ्यार तो अविनाशी ताका विनाश म्हणलेलें ना मात्र न्ही ताका न्यूनतय ना म्हणटना तशें जावन अर्जुना कोणाकय कोणें मारचना म्हूण म्हणलेलें अर्थार हें कृष्ण सांगता आसा.
परमात्मो आणि हांग कसं म्हणलें लक्ष्मी ती प्रकृती आणि जीवात्मो मात्र न्ही आणि किमस सकट नाश नातील असची कसं तंतू आकाश वेद अंकाय पुरई अविनाशी म्हणू म्हणटाची वेद केदनाय नाश जायना आकाश केदनाय नाश जातवे ना तशें जावन तांकां केदनाय नाश मात्र न्ही तांकां ह्रासय ना ह्रास म्हळ्यार न्यूनते न्यूनते म्हळ्यार कसं न्ही आतां शाप न्ही म्हणल्यार कसली की एक न्यूनते जाता पळय शापा निमती जावन तें परमात्माक जीवात्माक आनी प्रकृतीक तिन्नीकय ना म्हळ्यार परमात्मा लक्ष्मी आनी जीवात्माक ते पुरय ना जिवाक केदनाय एक स्वरूप म्हळ्यार उपादेस बाह्य म्हळ्यार उपादेस बाह्य उपाधी म्हळ्यार कसं न्ही जड शरीर म्हणटाचे आमगेले स्वरूप देह म्हळ्यार कसं न्ही ते सूक्ष्म शरीर ते सूक्ष्म शरीर नाश ना हे स्थूल जड शरीर पळय हाका केदनाय नाश आसा आनी कालचे दिसान तो आमी सांगला जीवात्मा आनी परमात्मा म्हळ्यार बिंब प्रतिबिंब आसल्या बरीची म्हूण सांगून म्हळ्यार देशतः कालतः स्वरूपतः ते मागीर ते मात्र न्ही नाश नातिले अनित्यत्व आशिल्ले देह हानी नातिले दुख्ख प्राप्ती अपूर्णता म्हूण म्हणलेलें हें चार विधाचे न्यूनता म्हणटाची दोश म्हणटाचे हें कोणा ना परमात्माक ना ताका कसले दोश ना तशें जावन केदनाय बिंबरुपी परमात्मो तो नाश नातिलो प्रतिबिंब रुपी जीवात्मो तोवय नाश नातिलो तशें जावन बिंब नाश जाल्यार मात्र प्रतिबिंब नाश जाता वय आतां आमी कन्नडी एद्र राबतना आमी बिंब जाल्यार कन्नडीन तें दिसचें आमगेलें प्रतिबिंब तें प्रतिबिंब ना जावका जाल्यार आमी कन्नडी एद्र देखून ना जावका वय तशीच जीवात्मो केदना परमात्माल प्रतिबिंब की परमात्मा अविनाशी जाल्यार देखून जीवात्मूय अविनाशी परमात्मा नाशी जाल्यार जीवात्मा नाशी जाता आशिल्लो जाल्यार परमात्मा अविनाशी म्हणलें खंडीत न्हय म्हणटा जीवात्मूय अविनाशी म्हूण सांगून आमी लेखुका ताजे नंतर तो परमात्मो अविनाशी म्हणलें जीवात्मूय अविनाशी म्हणलें जाल्यार परमात्मा अल्पशी जीवात्मो कनिश्ठची ते कशी म्हूण सांगून आजी मुखारचे श्लोकांत तो कृष्ण परमात्मो अर्जुनाक सांगता पळयाची अंतवंत इमे देहा नित्यस्योक्ता शरीरिणः अनाशिनो अप्रमेयस्य तस्माद्युध्यस्व भारत म्हळ्यार नित्य जावन सुचे जीवात्मो जाल्यार जीवात्मान घेवन येवचें शरीर आसा पळय ताका नाश आसा जाल्यार सूक्ष्म शरिराक नाश ना स्थूल शरीर बदलावण जावचें म्हूण म्हणटात सूक्ष्म शरीर म्हळ्यार पंच ज्ञानेंद्रिय ताजी तन्मात्रा आनी मन बुद्धी सकट घेवन सूक्ष्म शरीर आसता जाल्यार स्थूल शरीर ताजे ओटू पंच कर्मेंद्रियय आसता आनी ते पंचकर्मेंद्रिय पंच ज्ञानेंद्रिय युक्त जावन आशिल्ले स्थूल शरिरांत बदलावण आसता सान चेरडसचे होड जेवचे आनी की यवनामस्ते येवचे कुगवचे मरण पावचे मांतार जेवचे मरण पावचे असल स विकार ते स्थूल शरिराक आसता तशी तो सांगता रस परमात्मो स्वरुपाक नाश ना जीवात्माक नाश ना जाल्यार चतुर्विध नाश म्हळ्यार कसले अनित्यत्व देहहानी दुख्ख प्राप्ती अपूर्णता हाका चतुर्विध नाश म्हूण म्हणटाचे जाल्यार केदनाय जीवात्मो आनी परमात्मो चतुर्विध नाश नातिलेची देशकाल गुणान परिपूर्ण जावन आशिल्लो तसल तो परमात्माल प्रित्यर्थ जावन तूं युध्द कोरका म्हूण सांगून हांगा अर्जुनाक कृष्ण सांगता रस म्हळ्यार परमात्माक सतशब्द वाच्य म्हणटाची तो ताका स्वरूपतः नाश ना देहतः नाश ना जाल्यार आमकां असत शब्द वाच्य जावन आशिल्ली लक्ष्मी देव तिकाय स्वरूपतः नाश ना देहतः नाश ना जाल्यार जीवात्माक स्वरूपतः नाश ना देहतः नाश आसता तशी जीवात्म खंयचे वेळा खंयचे देह आसता ते देशाक नाश आसता जीवात्मा नाश ना जाल्यार परमात्माक न्ही महालक्ष्मीक म्हळ्यार परमात्मा परब्रह्म न्ही प्रकृतीक देहतः नाश ना जीवतः स्वरूपतः नाश ना म्हूण म्हणटाची तशी जीव केदनाय नाश नातिलो जाल्यार आमी
ते जिवात्मा नाशिल शरिराक हें मेगेल देह, हें मेगेल हातू, यो मेगेल पांयो, हें मेगेल तोंड, हें मेगेल मात्तें, हें मेगेलें म्हणटाच. पक्कन आमकां कसं की जिवा काय नच जालें यो आजी मेगेल जिवा कसले सौख्य ना गो खंयचे ते जीव म्हळ्यार भितर आशिल्ली जिवात्म न्ही भायरची शरिराक आमी सांगचें. तशी आतां आमगेले पांयाक जेवो हाताक जेवो एक करट गुंट कसले जेवो जाल्ले म्हूण लेख्या ते दुखी कणकण सई सुचे जायना आमी डॉक्टराले वताच. डॉक्टर सांगता ते घाय घालून काडका जाता म्हूण म्हणटा. तेदना तो आमी कसं सांगताची घाय घाली न्हय जाय जाल्यार त्या कुडको काण सोडी म्हाका हें दुखी दुखून मुक्त जावका हांवें म्हूण म्हणटाची म्हळ्यार ताजे अर्थ तसल्या कसं जाल्लें आमगेले हातून ओडणी पांयून ओडणी कसं कुडकी केल्यार ओडणी कांय न जाता जाल्यार आमी वंचुका म्हूण म्हळ्यार जाता. तशें जाल्यार आमी म्हूण म्हळ्यार कसं जाता हें आमी देहाक म्हूण सांगून जातवे ना कसं की एक भाव ते आमगेले देहाक देह म्हूण म्हळ्यार आमगेले देह म्हूण म्हळ्यार मोह आसतना आमी पांय कुडको करूनच हात कुडको करूनच म्हूण लेखताची जाल्यार थंय तसल्यार त्या पांयाचे कसं की एक कुडको काणून देह मानता म्हूण जाल्यार तेदन आमी ते पांय आमगेले न्हय म्हूण लेखून निर्मोही जावन डॉक्टर माम कसं जावं ते करी हांव म्हणल्यार पुरो तसलें ते हांव म्हळ्यार भाव कसले ते पळोवका जाता आमी म्हळ्यार हांगा आतां पळय पक्कनी जोर कांय ना जाल्ले कसले जाल्ले तेदना आमी लेखताची अयो हांव मरता कितकी गो वंचयीश ना हांव त्या माटा जिवा संकट जाता म्हूण म्हणटना आमगेले मनांत कसं आसता हें म्हगेले देह मरता म्हूण आसता न्हय तेदना भितर एक आत्मस ते मरना ते व्हरता हे पळय कसलें आमकां गोतसवें ना जाल्यार आमकां देहाची आमीच म्हूण लेखताची देह आमी म्हूण म्हळ्यार ते जिवात्म विंगड देह शरीर विंगड म्हूण आमी लेखनाची त्या वेळाक हांगा सांगली पळय देवान अंतमंत इमे देहा नित्यसुखता शरीरिण म्हूण म्हळ्यार अंतमंत इमे देहा म्हूण म्हळ्यार कसलें म्हळ्यार जिवात्मू नित्य सुचो देह अशाश्वत ताका म्हणचे अंतवंत इमे देहा म्हूण म्हळ्यार आनी समज सांगता जाल्यार पळय आमकां आतां जिवनांत कसं की सकड दूख येता एक नमने दुख्खान आमकां जी गुप्स येता देवा आनी कितले काळ हांव वांचू म्हाका हांव मेल्यार लायक जाता आशिल्ली कितकी म्हगेले प्राण वच्यो तशिल्ले म्हूण हांव प्राण चमकले जाल्यार एक पण म्हगेले प्राण गेले हांव सुखार आसतशील म्हूण आमी म्हणटात प्राण चमकले नंतर सूख कोणाक ताजे अर्थ कसो न्हय म्हूण म्हळ्यार देहाक आमी प्राण म्हूण लेखला न्हय हे देह चमकला तशें जाल्यार हांगा एक ट्विस्ट आसा कसो रे म्हूण म्हळ्यार देहाक आमी प्राण म्हूण लेखता म्हूण जाल्यार हें प्राण चमकल म्हळ्यार देह वच्चे न्हय देह चमकला म्हाका सुखची म्हूण आमी लेखला तें सूख थंय म्हाका हांव म्हळ्यार कसो व्हरली थंय तशें जाल्यार आमकां थंय तांतू भितर एक सूक्ष्म ज्ञान आसवें कसो न्हय म्हूण म्हळ्यार हें देह नाश जाल्यार म्हाका सूख म्हळ्यार तें म्हाका म्हूण म्हळ्यार आमी आत्मा सांगता रसाची तसल्यार कसं म्हूण गोतना ऑट्रस आमी तशी उलयताची कसलें म्हणटना देवा हे प्राण चमकला पूर आशिल्ले एक पंत सूख मेळटा आशिल्लें म्हण तसलें तें प्राण चमकला सूख कोणा मेळचें प्राण म्हळ्यार आमगेले दृश्टीन तूं शरीर तसल्यार सूख कोणा मेळचें म्हळ्यार तांतूय आमकां सूक्ष्म मनांत सूक्ष्म रितीन प्राण चमकले नंतर सूख मेळचें जिवात्माक म्हूण आसता जिवात्मेक पंत मुक्त जाल त्या शरिरांतलो प्रारब्ध कर्म भोगूं ना ताका जाल्यार ताका भितर आसतना भोगूं ना शरिरान मात्र भोगचें तशी कसं न्हय म्हूण म्हळ्यार पळया अच्युतदास मामान एक काणी सांगिल्ली कसं न्हय म्हूण म्हळ्यार एक एकलो रानां वतकी पाप मंतार जाल्ला तागेले ड्युटी कसलें म्हूण म्हळ्यार रानांत राकोड कट्ट करचें पुळ्ळी कालयो मात्यार एक पोटली करून हें राकडाचें एक हें पुरो राकोड वट्ट करून मात्यार एक काटो करून ताणें दवरून हाडचें पाप गांवांक खंयची कोणाकी जाय म्हळ्यार जेन्ना विकचें ताजेन ताका गराजें सामान उरचें मंतार जाला चेडूं बाळनाची ताणें पुराय पळोवन घेवका ताका पाप प्रती दीस राकोड कट्ट करून वट्ट करून मात्यार दवरतना पुरपूर जेवची खंय तेदन ताणें तें मात्यार दवरून घेतना केन्नाय म्हणचे खंय म्हाका उबारो जेतवे जायना म्हाका एक देवान सम कसलें खावच्या जेवच्या दिल्लें जाल्यार हें प्रायर इतलें कश्ट भोगूंक आशिल्लें म्हूण सांगून दुख्खान ताणें केन्नाय म्हणचे यमा
म्हाका व्हरून नज्जे तुवें हे यमा म्हाका व्हरून नज्जे तुवें म्हूण सांगून म्हणचे केन्नाय पाप तेका आट उबारतना हे यमा आनी कितली काळ हांव आसूं तूं म्हाका व्हरून नज्जिवें म्हूण सांगून नित्य पाप यमान हेंच आयकूत न्ही म्हाका तागेले बरें करून येयलें ताकाय कोणाल टायम जाला पळय ते दळटय ताजे पयशे पुडे वेले ताकाय ते देव शिक्षा दिता तुका तूं सांगिल्लें काम कर तुका गतीशिल्लो इतले वगी ताका हाडचें म्हूण सांगून देवान सांगिल्लें तितलें मान काम करचें कोणाल ते हांगा कंप्लीट जाल्ला म्हूण ताका सूचन येना पळय तांकां तो व्हरना जाल्यार हागेलें केन्नाय हागेलें दुख्ख पडचें जेन्ना अशें हें म्हाका आनी करे येवन कसलें जेव देवान शिक्षा दिल्यार भोगचें जाल्यार ताका एक पंत व्हरया हांगा सगळो दिसो ये यमा म्हाका व्हरून नजवें ये यमा म्हाका व्हरून नजवें म्हणटा कितले कश्ट ताका हे प्रेयर इतले पुरे करूं जेतवे ताजे पयशाक व्हरचें लायक म्हूण सांगून एक दीस ताण तशीची राकडा काट बांदून माथ्यार दवरतना हे यमा आनी कितली काळा वांगस तूं म्हाका व्हरून नजवें म्हणाल खंय कुडले यम प्रत्यक्ष जालो खंय प्रत्यक्ष जावन यो आयलो आवय यो मिगेल ओटू यो तूं म्हाका पयल न्हय म्हूण म्हणटना हांगा मानतारान वयरचे वयरचे जिब्बेन म्हणचे शिलते मनान न्हय हांगा मानतारा जोर बई सुरू जालें कडकडेल खंय येद्रा यमू राबला आतां तुका व्हरता हाका प्राण भीती सुरू जालें कुडले तो म्हणाल खंय ना ना बा हांव कसलें मणी तुका व्यापयला ना बा तू कसं ऐक पडलं की हांव ये अम्मा म्हण म्हणलें यमा म्हण म्हणलें ये अम्मा म्हण मिगेल अम्मा ಹುಡುಗ ಕೊರಚಾವ ಮಕ್ಕ ಉಬಾರು ಜಾಯ್ನ ತಿಳ್ತೆದ್ನ ये यमा म्हूण हांव म्हणीनी म्हूण सांगून म्हणाल खंय यम्माक आश्चर्य जालें खंय कसला बा ह्या म्हणटा जिवा वयर आश आशिल्लें आसा कश्ट भोगूं जायना म्हणटाची मेल्ल्यार सूख आशिल्लें म्हूण सांगून आतां वोर ह्या हक्क म्हूण लेखल्यार हाका प्राण भीती सुरू जाल्ली कसले हे मनुश्यालें जीवन कसलें हे कसल आशितें नश्वर देहा वयरी म्हूण सांगून यमाक दिसली की असल एक आमगेले स्वभाव प्रती एक जिवात्मो शरीर घेवन येयलो ते शरिराचो स्वभाव हे कसलें म्हूण म्हळ्यार शरिराचें आमी म्हूण लेखचें शरिरा वयरचें मोहान मरता म्हळ्यार आमी भिवचें आसूं काय म्हूण आशिना आमकां मोरका म्हूण दिसयना आसतना आमी म्हणचें मेल्ल्या जायत आशिल्लें म्हूण मरता म्हूण कळ्ळी कुडलें ना बा आनी थोडे काळा सुयेत आशिल्लें म्हूण सांगून आमकां दिसता तेची अंतवंत इमे देहा म्हणलें म्हळ्यार देहा म्हळ्यार मस्त देह म्हणजे ताजे अर्थ कसले म्हूण म्हळ्यार जिवात्मो एकूची त्या जिवात्माक असल कितली की देह जावन गेल्ला म्हूण सांगून सांगचें म्हळ्यार आमी म्हणटाच पळय चंदी एक पद्य आसा कसलें म्हूण म्हळ्यार हिंदनेक योनिಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ನೊಂದೆ ನಾನು म्हूण सांगून म्हळ्यार ಕನಕದಾಸಾಲ್ ಪದ್ಯತೆ मस्त योनींत हांव जन्म आयलो हुट्टदा योनी इल्ला मेट्टदा भुमी इल्ला म्हळ्यार हांव खंयची सकड योनींत जन्म येनी म्हूण सांगूं जायना पुराय जिवांत हांव पुराय योनींत हांव शरीर देह म्हळ्यार आत्म मिगेल आत्म पुराय नमुने शरीर घेवन हांगा येवन जाल्ला म्हणून तशी सांगची ताणें म्हळ्यार एक जिवात्मो मनुष्य योनी घेवच्याक मनुष्य योनींत जन्म येवच्याक 84 ಲಕ್ಷ ಜೀವರಾಶಿಯನ್ನು ದಾಟಿ ಬಂದ ಈ ಶರೀರ म्हणटाची म्हळ्यार 84 ಲಕ್ಷ योनींतूय जन्म येवन कडेर मेळचे मनुष्य जन्म खंय तांचो बौद्धीक बुद्धिमट्ट चड इत्याक ती बुद्धी मनुष्य जन्माक दिला आनी मनुष्य जन्म श्रेष्ठ म्हणून देवान कसलें सांगला म्हूण म्हळ्यार मनुष्य जन्मान मात्र आमी देवाले एक तत्वज्ञान पावयत आनी हें शरिरान कसल कोरका म्हूण सांगून मनुष्य शरीर आमकां इत्या दिलेलें देवान त्या शरिरान आमी कसल साधन कोरका हें पुरुषार्थ कसलें म्हूण सकड आलोचना करून तें पुरुषार्थ साधन करून आमगेलो जन्म सार्थक करून घेवका मनुष्य योनींत जाल्यार आमी मनुष्य शरीर घेवन येयली कुडलें मोहांत पडची चड हें मिगेलें हांव केल्लेलें हें मिगेल घर ही मिगेल बायल हें मिगेल चेडूं इतले पुरे कश्ट पावचे आमी हें सूख भोगचें खातीर आमी ह्या पुरे करत आसाची म्हाका दुख्ख जेवच्या नज देवा म्हाका केन्नाय सूख दी हांव मिगेलें हांव म्हाका हेंच आमी मनुष्य योनींत येतर करचें मनुष्य योनी येतर देवा पावची कशी म्हूण पळोवका जाल्यार देवाल निमतें आमी कसल पावचें म्हूण आलोचना आमी चड करचें
मनुष्य योनी जन्म येतरे देवाक या शरीरानं हे शरीर साधन करून आम्ही देवाला वच्चे कशी म्हूण आलोचना करनाची देवा भक्ती कोरका म्हूण लेखला रे कसं कतर आम्ही भक्ती करताची देवाला कसं की अपेक्षेन आम्ही देवाला भक्ती करचे शिवाय देवा तूच म्हाका जाय म्हणून सांगून भक्ती करची जन भारी उणे तांकां ज्ञान आहे म्हणचे नानतलं रे सार्वे सामान्य जावन मनुष्यान पुरे देवा लागी मागचे कतीर देवाला भक्ती करची कितली निमगेला रे मागीर हे पावना ತುಪ್ಪ ಉಪ್ಪು ಅನ್ನ ಬೈ ಉಪ್ಪು ದೊರಕಿದರೆ ಸೊಪ್ಪಿನ ಚಿಂತೆ ಸೊಪ್ಪು ದೊರಕಿದರೆ ತುಪ್ಪದ ಚಿಂತೆ म्हणून सांगून ಕಳ್ವೆ ಸಪ್ಪೆ ಉಣ್ಣುವಾಗ ಉಪ್ಪಿನ ಚಿಂತೆ ಉಪ್ಪು ಇದ್ದರೆ ಸೊಪ್ಪಿನ ಚಿಂತೆ ಸೊಪ್ಪು ದೊರೆತಾಗ ತುಪ್ಪದ ಚಿಂತೆ ಅನುಗಾಲವೂ ಚಿಂತೆ कळवे एक पावतना आनीक पावका म्हूण दिसता आनीक देवान आमकां दिले कडले आनी थोडे हे दिवे तशेले देवा लागी आमगेले केन्नाय रिक्वेस्ट एप्लिकेशन आसताची आसता देवाक आमी भक्ती करचेची आमकां कसले की जावका म्हूण म्हळें तशें जावन आमी वेंकटरमणाक आमी तार्थप्रदायिने केन्नाय ते कल्याणात बुधगात्रायक आमी तार्थप्रदायिने म्हणचे कसल्याक परमात्मा हांव निमगेलेले पुरे तूं दितलो दी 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 म्हूण म्हळेले अपेक्षेन परमात्माला वयर आमी भक्ती करचे जेवो आनी कसले उपदेश दिता कृष्ण म्हूण अर्जुनाक म्हणलेले पायचे दिसाचे गितामृतांत आमी पळोवया आजी सांगिल्ले तसले हे गीतेचे कसले विशय परमात्मान सांगिल्लो तो मिगेल करीन सांगिल्लो तो परमात्माले गुरुंगेले चरणारविंदाक समर्पण करता कायेन वाचा मनसेंद्रियर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायति समर्पयेत् श्रीहरिकृष्णार्पणमस्तु।